डायरेक्ट आनी कितें करतले तांकांय खबर ना न्ही त्या ते भितर एकूच फोडपाचो उरलेलो निमाणो 5 फोडलेले त्यांची आतोडी आशिल्ली पिशवी आशिल्ली ती काल मागीर पुलीस कंप्लेंट जाल्या नंतर येयली तेंच्यानी आनी तो ह्या सायडीच्यान पळो असोच धांवलो ताणें जागो सुद्दां पळयल्लो पूण आनी ट्रान्सफॉर्मर कितलो लागीं ते जंगलान भितर हाडून तेणें ट्रान्सफॉर्मरा वयल्यान हांगासर हाडून उडयले कोणे पळयल्ले काय स्टार्टींग सद्या काल आमचे थंय ते वयर लायन ब्रेकडावन जाले म्हणून येयल्ले ब्रेकडावन जाले म्हणटकीर तेंचे टूल्स आसा ते म्हाजे कडेन कोयते पासपाक लागून थंयसरले काम केले आनी ते कोयते पासपाक येयले ते कोयते हांवें पाजली बी डिपार्टमेंटाची पाजली बी आनी ते 4 जाण येयल्ले पाजले नंतर हांवें तिका घासले नंतर टेम्पर लावपाक म्हणून जेन्ना पळय काडली त्या टायमार हांवें म्हाजो ब्लोवर ऑन केलो तेन्ना लायट गेली म्हणटकीर हांवें तेचेच भुरग्याक ताका सांगलें की डिपार्टमेंटान मातसो फोन करा म्हणून फोन कर म्हणटकीर तेणी फोणे बेतोडे आमच्या त्या सबस्टेशनाचेर तांकां फोन केलो म्हणटकीर ताका हांवें म्हटलें तेणी स्पिकराचेर केलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलें सांग तेजे कडेन तूं उलय हांवें म्हणलें 15 लायट कित्याक गेल्या ब्रेक तुगेली शटडावन घेतला कितें जालें ना म्हणलें आमी लायट बंद केल्ली ना तेन्ना म्हणलें लायट सगळी चालू आसा तशें जाल्यार म्हटलें तुमच्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन कितें प्रॉब्लेम जाल्यार वचून पळय म्हणून ताकाच तेणें हांगासर धाडलो हांगासर जेन्ना तो येयलो तेन्ना तेणें ते जेन्ना ओपन केलें बॉक्स जेन्ना ओपन केलें तेन्ना ताका ते सोयी फ्यूज ना ते दिश्टी पडले लायनमॅनाक ते दिश्टी पडना फुडें तेकाच तेकोन हांगासर हेच्या ट्रान्सफॉर्मराच्या फुडल्या वाटेच्यान मोटरसायकल पार्क केल्ली आशिल्ली आनी ती कर्नाटक पासिंगाची गाडी आशिल्ली तिचो नंबर कितलो तेजो नंबर पुलिशे कडेन नोट केल्लो आसा तेंच्यांनी ते हे करून गेल्लो आसा ती पळोवतकीर तेणें तिचो नंबर बी तेणें फोटो बी काडून घेतलो आनी तेका त्या जाग्यार जेन्ना उबो रावलो तेन्ना ताका हांगासर हो फोटोचो आवाज येयलो कित्याक हांगासरल्यान जस्ट 50 मिटर डिस्टन्साचेर तेन्ना तेकोन आसा इतल्या जाग्याचेर तेणें तें फोडून व्हरपाची तयारी दवरली ते दवरले नंतर तेणें थंयसरूच रावन आमच्या घरा कडेन त्या भुरग्यांक फोन केलो तेंगेले जाता तितले बेगीन या म्हणून हांगासर अशें जालां म्हणून फ्यूज काडला आनी तो फोडटा म्हणून अशें सांगून तो जेन्ना तो उलयतालो ते ताका जेन्ना कळ्ळें लायनमॅनाचें तेन्ना तो हेवटल्यान पळोवपाची तयारी करता म्हणून तो तेच्या फाटीक लागून येता झाडांनी पर्यंत सकयल गेलो तो मागीर ते सायडीच्यान खंय गेलो तो ताका कळना म्हणटा तो एकटो वचपाच्या खातीर तो भिलो आनी तो तेच्या फाटल्यान वचपाचो रावलो मागीर आमी सगळे एक जाले एकठांय जावन येतकीर पुलीस कंप्लेंट करी म्हणून तांकां कळयलें जैक कळयलो तेन्ना थंयसर डिपार्टमेंटांतले मनीस धाडले ते मनीस धाडले नंतर पुलीस येयल्यार थंयसरलो फोटो घेतलो सगळे चॅक केले आनी तेजे नंतर ह्यो गजाली तांकां उगड जाले नंतर तेजो गाडयेंत मोबायल आशिल्लो काय की तो आमकां खबर ना पूण तांकां मोबायलाचेर तेजो गाडयेनूच मोबायल मेळ्ळो दिसता तो मोबायल मेळ्ळ्या नंतर त्या नंबराक जेन्ना फोन लायलो तेन्ना तो कर्नाटकांत तेंचे कोणी तरी बायलेत घेतलो खंय बायलेत घेतलो म्हणटा तो खंयसरलो तो कळ्ळो न्ही तांकां तेजे नंतर ताका म्हणूंक लागलें आमी सोदपाक येता म्हणून सांगलें तेंच्यांनी मागीर थोड्या वेळान ते सोदूंक येयले पळय न्ही ते सोदूंक येयले आसतना तो स्क्रॅप यार्डाचेर तो भुरगो मेळ्ळो कळ्ळें न्ही आमच्या हातासर सकयलूच जो मारियो टेम्पला कडेन स्क्रॅप यार्ड आसा ते इनलिगल स्क्रॅप यार्ड चलयतात रातचे थंयसर स्क्रॅप यार्डाचे मोठे म्हणजे सांजचे 8 ते 9 मेरेन ते गाडयांनी भरूंक जायना इतल्या प्रमाणात स्क्रॅप हाडटा गाडी घेवन येतलो सुद्दां जाल्यार वाटना आनी अशा जाग्याचेर ह्यो जेन्ना गजाली घडटा तेन्ना हांगासर आमी आमच्या गांवांनी स्क्रॅप यार्ड आसा ती नाका बंद करात म्हणून आमी पंचायती कडेन उलयतात सरपंचाक आमी मागणी करतात आमदारा कडेन मागणी करतात तरी आसतना हेजेर दोळे जाग करता आनी जेन्ना अशे दोळे दनपारच्या टायमार म्हणजे जवळ जवळ 11:30 ते 11:15च्या टायमार दिवसा ढवळ्या जर तर भायले लोक येवन जर तर आमच्या गांवांत जर तर अश्यो चोरयो करपाक लागल्यो जाल्यार हेजे मुखार आमच्या गांवांत तेंच्या लोकां पासून भंय आसा आनी हे लोक खंयचे हेजेर पुलिसांन सुद्दां तेजेर सर्वे करून म्हणजे तो खंयसरलो मनीस खंय रावता कितें करता आनी तो पळोवंक गेलो जाल्यार काल कितें जालो तो भुरगो जेन्ना सांपडलो तेन्ना तो मायनर म्हणून कळ्ळो जेन्ना मायनर म्हणून कळ्ळो तेन्ना तेजे कडेन मोटरसायकल कशी येयली मायनर भुरग्याक गाडी चलोवंक मेळना न्ही जेन्ना तेजे 18 वर्सां सकयलो भुरगो आसा ताका कायद्यान ताका गाडी चलोवंक मेळना जाल्यार तेजे कडेन गियराची गाडी आशिल्ली ती कोणें तेजे कडेन गाडी दिली काय तांकां प्लांट करतात हेंवूय आमकां कळना कित्याक कमी वर्साच्या भुरग्यांक जर तर चोरपाक धाडले आनी तेंचो दलाल आसा तो जर तर सेपरेट उरलो जाल्यार हेज्यो अश्योच गजाली घडटल्यो आनी सरकार म्हणटात की सपोज जर
मायनर भुरग्या कडेन जर गाडी मेळत जाल्यार तेजे आवय बापायचेर खंय तरी कारवाय जातली आणि ती कारवाई जावं जाय आनी ते लोकां मेरेन पावपाक जाय तो अमके मनीस म्हणून ते सगळ्या लोकांक कळपाक जाय हांगासर हे कोण चोरतात ते ह्या खातीर आमी हेजे पयलीं सुद्दां अशें उलयलें आसा काही जाग्याचे स्क्रॅप यार्ड आसा लोकांनी आमच्या गांवांत काही लोकांक भाड्याक दिल्ले आसा त्यांचो बायोडेटा म्हणजे ते कोणाक कितले जाणांक भाड्याक दवरलेले आसा आनी त्यांचो जो पळय कोण कोण रावपी आसा त्यांचो रिकॉर्ड जो आसा तो पुलिशेन तेंच्यांनी दिवपाचो आनी पंचायतीक दिवपाचो हे सांगलेले आसतना ते काही जे पळय रुमांक दवरले आसा तांकां अशेंच दवरलेले आसा तेंचे कायदेशीर कांय केल्ले ना तेन्ना हेचेर परत सर्वे जावचे सर्वे करता आसतना ग्रामस्थ लोकांक सहभागी घेवन गांवच्या लोकांक सहभागी करून ते जे पळय जाग्यार कोण कोण रावता तेंचे परत सर्वे करून ते कितले जाणांचे बाबा डिटेल अशें पेपर वर्क केल्लो आसा आमकां पंचायतींतल्यान कळपाक जाय आनी तो लोकां मेरेनूय पावपाक जाय जाल्यार ह्यो ज्यो पळय चोरयो जाता त्यो अश्योच जातल्यो फाल्यां सकाळीं कोणाले घरान भितर सरतले जाणटी मनशां आसतात दनपारच्या टायमार आनी जर तर भितर सरले तांकां जर तर तोंडाक बंद करून घरान पॅक केलें आनी घेवन जर तर पळय कांय कळचें ना कित्याक आयज आमच्या सरकारान चडांत चड ज्यो पळय काम जे पळय दिल्लें आसा तें भायल्या लोकांक दिल्लें आसा जेचें आमचें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट काम जें आसा पळय त्या लोकांक दिल्लें आसा तेन्ना कोण मनीस हे कामाक लागून येयल्ले आसा काय ते चोरपाक येयल्ले आसा ते कळपाक मार्ग ना कळ्ळें न्ही एक आतां सांग तुमचें आतां मागणें कितें आसा तुमचें नांव कितें हांव धर्मानंद च्यारी तुमचें कितें सूर्यकांत गांवकार म्हाजें नांव देवेंद्र च्यारी ज्ञानेश्वर खांडेपारकर लक्ष्मण गांवकार ओके आतां तुमची मागणी कितें आसा मागणी म्हणजे आतां पळय हांवें काल फ्यूज जे काडलेले आसा पळय न्हू हय हेजेर सारकी बरे भशेन इन्क्वायरी जावपाक जाय कोणाच्या दबावा खाली येवपाक जायना हय आतां स्क्रॅप यार्ड आसल्या कारणान तो मायनर आशिल्ल्या कारणान आतां कशें कितें आसा मायनर आशिल्ल्या कारणान तेजे कडेन गाडी आसा सगळें आसा पूण जर हे कितें आसा हे गांवच्या लोकांक कळपाक जाय तो खंय रावतालो जर तो बेदोडे रावतालो जाल्यार आमकांय कळपाक जाय की बाबा तो खंय रावतालो तेजो कितें एड्रेस आसा खंय दत्तगड रावतालो जावं बोंडबाग खंय रावतालो एक्झॅक्ट आमकां कळपाक जाय आनी पुलिसांनी हे मिडियाक किंवा आमकां कोणाक तरी हें कळपाक जाय की जर तेजें नांव जर ते तेजें आउट करपाक सोदिना पुलीस कित्याक मायनर आशिल्ल्या कारणान मे बी ते नांव तेजें आउट करपाक तांकां कितें तरी प्रॉब्लेम डिफिकल्टी आसूं शकता पूण तेंच्यांनी एक तरी मिडिया थ्रू तरी हें कळपाक जाय किंवा गांवच्या लोकांक तरी कळपाक जाय जेणे करून आमकां गांवच्या लोकांक खंय तरी एक सावधगिरी आमकां हें करपाक बरें पडटलें ओके उपकार आमी सद्या आसा बेतोड्या वाठारांत आनी बेतोड्या वाठारांत काल एका भुरग्यान हांगासर येवन आमी जो फाटल्यान ट्रान्सफॉर्मर पळयता ह्या ट्रान्सफॉर्मराचे 6 फ्यूज हांगासरल्यान चोरले आनी हांगासर लागींसर एक जंगल आसा त्या जंगलान व्हरोन तो ते फ्यूज फोडटालो आनी भितरले जे कितें मेळटा तें व्हरोन तो जे हांगासर लागींच्या लागीं एक स्क्रॅप यार्ड आसा ह्या स्क्रॅप यार्डान व्हरोन विकतालो हांगासरल्या कांय लोकांनी ताका पळयलो मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे लायनमॅन आसा ते तेज्या फाटल्यान गेले पूण तेणें हांगासरल्यान पुज्जा काडली हांगासरल्यान पुज्जा काडटकीर तो खंय तरी हांगासर तेजी गाडी सांडलो आनी तो गेलो जेन्ना फोंडेचे पुलीस हांगासर आयले पुलिसांनी ती गाडी हांगासरल्यान आमी ज्या प्रमाणे लोकां कडेन उलयल्यात त्या प्रमाणान पुलिसांनी ती गाडी बी हांगासरल्यान तेजी व्हेल्ली आसात जर हो मायनर भुरगो जर आसत जाल्यार ह्या मनशा कडेन गाडी कशी पावली आमचे सरकार सदांच म्हणटात की जर तर मायनर भुरग्या कडेन जर गाडी मेळत जाल्यार तेज्या आवय बापायचेर कारवाय जातली आतां हेजेर कारवाय जातली काय कितें हेज्या हातीन गाडी कोणें दिली हेजेर सविस्तर हेजेर विचार जातलो काय कितें हे योग्य ते जेन्ना ते कारवाय करतले तेन्ना आमकां कळटलें पूण हे खंय तरी चोर जे आसा हे खंय तरी हांगासर गांवांनी आतां पावल्ले आसात जरी तर तो मायनर जरी तर तो आसलो आसत जाल्यार हांगासर तो गाडी घेवन कसो येयलो हांगासर हें ताका फोडून भितर कितें आसा हें काडपाचें हें ताका कशें कळ्ळें हें सगळ्यांच्या मनान एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा सो पुलीस जे आसा हेजेर इन्वेस्टिगेशन करता इन्वेस्टिगेशन जातकीर सविस्तर कितें आहा तें मुखार येतलेंच